आज हे फर्टिलायझर प्रोग्राम जो आसा न्ही हो कसो आहा तितून म्हाका आयलें की आज आमच्या गांवांत बारीक पळयता की शेतां जी चलता ती शेतां लोक आमचे लावपाकूच पळयना. रिजन कितें जाला, लोकांक हांगासर म्हारगाई वाडलेली आसा. जो बियां हाडटली शेत आमचे फर्टिलायझर हाडटले तांकां हाडपाक जायना सद्या, कित्याक आमच्या लोकांचो जितको शेतां करता तांकां तितलो प्रोत्साहन आमच्या सरकारा कडून मेळना. आणि दुसरी गजाल कशी जाल्या, आयज आमची शेतां पडींग पडलेल्या कारण ताका हो तो कॅनल जो आहा ताजे सगळे लिकेज जाल्या कारणान खुबशीं शेतां आमची पडींग पडलेल्या जे उदक पडलेलें आसा. सो ताका लागून हांवूय सरकारा कडेन एक विनंती करतलो की ते कॅनलाच्या बद्दल कितें करा की फुडल्या वर्सा तुका जी शेतां आमची पडींग उदका लागून जाली की आमची शेतां करून मेळची. सो आनी कशें आसा, आज शेतां कमी जाल्या कारणान आमकां हे उकडें शीत म्हणटा पळय तें मेळपाक खूब डिफिकल्ट जाल्लें आहा. ते म्हाका खूब उमेद आहा उकडें शिताची. आमी दनपारां गेल्ले खंय जेवणाक जर उकडें शीत सोदता हांव हांगासून हांगां सुद्दां वयता घेवपाक की गेल्या गेल्यार उकडें शीत मेळटा. कित्याक आतां आमची शेतां सारकी जाता करता खूब कमी केल्ली आसा शेतां आनी ती शेतां लावपाचें कामूच जायना. सो ताका लागून अशें म्हाका दिसलें की आयज आमच्या हाका बारीकसो व्हडलो न्ही पूण बारीकसो एक जर आमच्या शेतकारांक जर प्रोत्साहन जर करून दितलो आनी आमी दिव्या आहा फुड्यान तेका लागून आमची फर्टिलायझर दिवपाक हांवें स्टार्ट केलें आहा. हेतून करून कशें आहा, हांवें चिंतूना की इतले सगळे आमचे बरो प्रोत्साहन जातलो, इतल्या लोकांक बरीच शेतां लावपाची उमेद आसा म्हणून म्हाका खबर नासली. सो हांव लोकां कडेन आमचें मागता की सपोज जर कोणाक जर एक बॅग जर आमकां कमी जास्त जालें जाल्यार तेंच्या घरा पर्यंत पावोवपाची जबाबदारी म्हजी. कितें जाता आतां हेतून सोंपोवंक ना. हांव मागता आमच्या लोकांक की तुमी शेतां लायात. हेतून कशें आहा, सरकारान आमकां कांय दिवना आनी सरकार आमकां हे जे मळणी आसतली आनी कितें हेका सरकार आमकां सपोर्ट करना. पूण हांव एक मागता की जाता जाल्यार आमचे कडसून शेतां तयार करून फुडें जे लागतले पळय तेका हांव तुमच्या बरोबर आसतलो. कितें आसूं केन्नाय खंयच्या टायमार म्हाका फोन मारात. कसलीय शेतां करून जर तुमकां शेतांतूच न्ही आनी कसल्याय गजाली जर तुमची म्हाजी गरज पडत जाल्यार म्हाका तुमी म्हाज्या ऑफिसींत थंय आसा. चडशे लोकांक खबर आसा की आमी ह्या ऑफिसान आमचें काम चालू आसता आनी म्हजो नंबर तुमकां 24/7 आसतलो. जेबीसी बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन कावेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for coin.